लग्न फाल्यां हय आणि कशी विकता तू एक आता ही नवरा अकल 250 250 हय आणि 180 पर्यंत वता की हा. तितल्याकूच दवरता तितल्याकूच दवरता हा ओके ओके आणि त्याच्या वयर कोण व्हरोंक सोदिना कितें म्हणूंक सोदता आनी दिवाळीची दिवाळीचे कितें गिरायक ना काय ना हा तुझ्या हातून कशें म्हणटा पावस पडून पडून पावस पडून पडून वाट लागली ओके सगळ्या पिड्ड्यार हा हा आता कितें हा आम्ही करून येयला धंदो नवा करपाचो तुझ्या गिरायका खातीर रावल्यात तू गिरायका खातीर रावल्या पयलीची पयलीची गिरायक म्हणून रावल्या आयज एकादश फाल्यां आमच्या तुळशीचें लग्न गोंयची पारंपारीक एक आमचो सण ओके. जो मोठ्या उमेदीन आमी मनयतात आनी तुळशीचें लग्न त्या अर्थान ते आमी साजरे करतात तर ताजीच ही तयारी आयज चल्ल्या आयज पणजे बाजारात हांगासर हो भव्य असो बाजार भरला हातून ऊस ताच्या बरोबर चीज आवळे अशे जे आमचे जे खाद्य पदार्थ आहात ताजी आमी ताच्याच बरोबर पुजा करतात आणि ते तुळशीच्या लग्नाक ताचो वापर करतात म्हाका एक सांग प्रायसीस कशे आसा हे जे घाला ते हांवें ते 200 रुपया सांगता पण 180 रुपया पर्यंत दितात पण बाकीच्या कडेन पळयत जाल्यार ते 200 250 पर्यंत ह्या वर्सा ताचो दर गेल्लो आसा लास्ट टायमा पेक्षा म्हारग आसा कशें हय दिसता निश्चित ह्या वर्सा चड म्हारग आमकां पळोवंक मेळटा आनी म्हारगाई तशीच सगळ्याच बाबतींत ह्याच बाबतींत तर प्रत्येक गजालीक आमकां म्हारग हो दिसतात दिवाळीचे जे वातावरण असतं खूप बरें दिसता आमचे आता फाल्यां दिवाळी आमची जाले कसो ना कसो एक म्हयनो आमचो सोंपत आयलो आनी जेन्ना आमी लग्न म्हणटा कारण आमकांय लग्न लावपाची आसा वचपाची आसता आनी आमचे मेन म्हळ्यार तुळशीचें लग्न जो पर्यंत आमी तुळशीचें लग्न करना तो पर्यंत आमचे फुडले कसल्योच विधी आनी कसलेच आमचे कांय कार्य आमची सुरवात जायना त्या खातीर म्हाका दिसता की ही दिवाळी सगळ्यांक म्हणजे हे जे विकपी जे आसा ही आमची बायलां जी लोकल जी आसा म्हाका दिसता सगळ्यांनी मेन म्हळ्यार एक की तांकां सगळ्यांनी हांगा येवन गिरायक घालपा जाय कळ्ळे न्ही आनी जे जे कितें आमचे लोकल कितें आसा जावं फोव आसा चिरमुल्यो आसा मागीर आमचे ह्या ते सगळे तुळशीन जे आमी लायता कळ्ळे न्ही हे सगळे म्हाका दिसता हांगाच येवन घेवपाक जाय आनी तांकां गिरायक मेन म्हणजे आमच्या गोंयकारांक आनी आमच्या लोकलांक हांगा गिरायक घेवपाक जाय आतां सगळें म्हारग जाला आमी अशें म्हणना सवा त्या दीस उरूकूय ना खर्चूय वाडला तर हांगा खंय तरी तांकांय मातशें एक बरें दिसता आमकांय बरें दिसता घेवपाक आनी म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी हो हाजो पुरेपूर उपयोग करून घेवपाक जाय ह्या वातावरणाचो आनी ह्या दिसांचो